आमचे गोंय त्याच प्रमाणे लागसार आसपी गुजरातांतलो जो डांगचो भाग आसा जो संलग्न आसा आमच्या पश्चिम घाटा कडेन हे जैव संपदेचे आगर जावन आसा आनी हांगासर जवळ जवळ 200 वर्सां पयलीं जो नानाटी नांवाचो सोरोप मेळालो तो सोरोप खऱ्यांनी त्याच प्रजातीचो आसा हे सिद्ध करपाचें काम जे आसा हे दिकांश परमार तज्ञ आसा सापाच्या संदर्भातले आणि आमच्या गोंयचे अमृत सिंग आणि त्यांच्या वांगडा काम करपी जे शास्त्रज्ञातले एस.आर. गणेश संशोधक असले त्या संशोधकांनी एकत्रित येऊन जो वेस्टर्न घाट ब्रॉन्झ बॅक ट्री स्नेक जो 1827 ज्याची नोंद जाल्लेली पण त्याच्या संदर्भात विशेष अभ्यास असो जावंक नासलो आणि त्या प्रजाती संदर्भात जो गैरसमज असलो काही जण त्याका वेगवेगळ्या नावान वळखताले काही जण त्याका सर्वसामान्य नानाटीच म्हणटाले पण हो जो नानाटी स्वरूप आसा तो वेस्टर्न घाट ब्रॉन्झ बॅक ट्री स्नेक आसा हे सिद्ध करपाचे काम जे आसा ते त्याचे डीएनए एनालिसिस टॅक्झॉनॉमिक स्टडी जी आसा ही करप खूप गरजेची असली आणि शास्त्रीय दृष्ट्यान हो अभ्यास करून जगासमोर हे संशोधन जे आसा हे त्रापोबोनिका ह्या संशोधन पत्रिका आसा इंडोनेशियाची तेतून त्या संदर्भात हे संशोधन नोव्हेंबर 2024 आवृत्तीन प्रकाशित झाले आसा आणि गुजरात मागीर महाराष्ट्र किंवा केरळ किंवा दक्षिण भारत हांगासर हो सोरोप जो आसा त्याचो संचार आमकां मेळटा।